सरकारान सबसिडी 20 वा 30% कमी करपाची गरज आसा अशें मत आम आदमी पक्षाचो बाणावलेचो आमदार वेन्झी व्हिएगसान उक्तायला. भाजप सरकारान म्हारगाय तेंगशेर पावयल्या. इंधनाचें मोल वाडलां तशेंच घरगुती वस्तून लेगीत म्हारगाय वाडत आसा. ह्या म्हारगायेन जगप कशें हो प्रस्न सगळ्यांक सतावपाक लागला. ह्या म्हारगायेच्या बोवाळान आम आदमीचो आमदार वेन्झीन मडगांव गार्डना लागसार मोर्चा काडलो. टू the government की सबसिडायज करची. गॅस म्हारग जाल्या, पेट्रोल म्हारग जाला. पेट्रोल म्हारग जालें म्हणटकीर सगळे लॉजिस्टीक, सगळे वेजिटेबल, सगळे म्हारग जातले आतां. आनी म्हाका दिसता हें लक्ष घालपाची गरज आनी ताबडतोब म्हाका दिसता सबसिडी करपाची गरज आहा. I think at least give us good 20-30% subsidise fuel, 20-30% subsidise LPG cylinder.